जाऊन करता इल्लोसो फॉरेस्ट नाही फॉरेस्टचा फॉरेस्टचा परमिशन घ्या कामगार असं देवीलाल काढून आहे होय कामगार आम्ही काढून घेतोय तुझे आम्ही पाच orang pun saya berbasis karena orang saya berbasis muka tahu soalnya saya berbasis. एक मिनिट ग्रामस्थांचे स्वागत करतो. त्याचबरोबर आजच्या या लॉंग पेंटिंगमध्ये खूप वर्षाची डिमांड जो आसलो आणि तो प्रत्यक्ष हाडपाचो जेणी हातभार लावन म्हळ्यार जेणी अतोनात प्रयत्न केलो ते काणकोण मतदारसंघाचे आमदार आणि गोंयचे मंत्री लोकप्रिय मंत्री मान्य रमेश तवडकर सरांचें हांव स्वागत करता. त्याचबरोबर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की ज्या ज्या वेळार आमी उलो मारला कोरगांवकारांनी ज्या वेळाचेर आमची पंचायती स्थापन जाली मंडळ स्थापन जाली पहिली ग्रामसभेक माननीय मंत्री उपस्थित त्या वेळेचे तत्कालीन सभापती आणि आताचे मंत्री आमचे हांव म्हणटा की उबे रावन आमची ग्रामसभेक येवन आमकां कांयच न उलयता शेवट सांगलें की खोतीगांवचो खंयचोय विकासाचो प्रोजेक्ट उरचो ना आणि त्या दृश्टिकोनांतल्यान आज आमी एक म्हणल्यार कितें अजून खूब अपेक्षा आसतली त्याही पेक्षा हांव म्हणटा की सर्वांगीण विकास खोतीगांवचो एक ठरावीक उरला तो आज जायत चल्ला आणि बारीक बारीक जी कामां आसतली ती उरली आसतली. आज आमकां अभिमानान सांगचें पडटा की ज्यो गोश्टी माननीय मंत्र्यान आमकां दिल्ल्यो आश्वासन दिल्ली ती प्रत्यक्षाक हाडपाचें म्हाका दिसता काणकोणच्या राजकारणाच्या इतिहासान त्याच बरोबर लोकप्रतिनिधी जावन गेल्या काही पयलीं जावन गेले वेगळे सोडून दी पूण म्हाज्या अनुभवान ती प्रत्यक्षान दिल्ली उतर पाळून ती योग्य टायमार कंप्लीट काम करून दिवपी एकमेव जर काणकोणचो लोकप्रतिनिधी कोण जर आसत तर जाल्यार बाबा रमेश तवडकर सर. आज कित्येक काळार आज आमची म्हाका दिसता एक तो काळ आमकां खूब संघर्शाचो आसतलो. जी काम आमी केला ती प्रत्यक्ष लोकां मुखार हाडची पडटली आणि जे लोक कांयच काम केलें ना ह्या दृश्टिकोनांतल्यान पळय बोवाळ मारतात त्या लोकांक प्रत्यक्षान आमी उत्तर दिवपाचो हो आमकां फुडलो काळ आसतलो. आज आमी शेवटच्या ह्या 5 वर्षाच्या टप्प्याक येत चल्ला. हांव तुमचे कडेन मागतां खोतीगांवकारां कडेन मागतां की नोकरी जर सोडली जाल्यार जाल्यार कोणीय सांगचें विकासाच्या बाबतींत आमी खंय कमी आसा कितें सगळ्यांक नोकऱ्यो मेळच्यो ही आमची अपेक्षा आसा. प्रत्येकाक दिसता नोकरी मेळच्यो आनी त्यो नोकऱ्यांचो सुद्दां माननीय मंत्री आमकां पयर सांगला की काही ठरावीक नांव दी आनी ती कामां फुडें व्हरपाचें काम ते करतले आनी ज्या मेळोवपाची मेळो दिवपाचो प्रयत्न ते करतले. कदाचित उरली तर कोणाक अपेक्षा सगळे पूर्ण नोकऱ्याची जावची ना पूण जाल्यार सुद्दां ज्यो जातल्यो त्यो आमी समाधान करून घेवचें पडटलें आणि केवळ कोणा एक व्यक्तीच्या हेच्या स्वार्था खातीर राजकारणात आमी जरी कितले जरी बोवाळ जरी मारली जाल्यार कोण एकटोच निवडून येवपाचो आनी तो व्यक्ती निवडून येवपाचो तो एकट्या स्वार्था खातीर तेजी पार्श्वभूमी जी कितें आसतली ती आमी पळोवची पडटली. कोण एकटो येवपा खातीर आमी सगळ्यांक कितें वायटपण घेवपाची. जर आमचो गांवचो जर विकास जाता तर आमचे कडेन जो पर्याय आसा आमचे कडेन जो नेता आसा तो आमकां पर्याप्त आसा. तेजे फाटल्यान आमकां दुजाव हें कांयच ना. आसून कोणाकय कितें प्रस्न आसा तुमकां आसना ना न्ही गांवकारांक विचारता. तूं जाणा आसतलो त्या येळकां देवीची महिमा खूब मोठी आसा. तेका वेळाचेर हांव नाटक सुरवात करपी ना तुमी पळयलां एक भयंकर अशी अडचण निर्माण जाली ते नाटक बंद उडोवपाची. फॉरेस्ट डिपार्टमेंटा हाडून आमची बांदेची स्टेज घडून वयली तरी सुद्दां आमी हाडले ना. पुरा गांव एकूच जालो एकमेव आमी फाटल्यान उरलो आख्खे काणकोणची पुलिसांनी उबी केले आनी आमी नाटक केलें आनी त्या वेळाचेर त्या देवीची बदललेलें रूप हांवें पळयलां तसो बदललेलो रूप रंग हांवें पळयला.
हिंग जें उलयता तें सत्य उलोवचें पडटा. देवीचो आशिर्वाद आसा आनी त्या आशिर्वादान आमी सगळे एक रावताले आनी हेजे फुडें सुद्दां माननीय मंत्र्या कडच्यान काम करून घेवपा खातीर आमी तें साही करतले. आनी केवळ विकासा पुरतीच आमची ह्याच रस्त्या पुरतीच आमची ना, तर काणकोणांत आमच्या खोतीगांवांत अनेक कामां जीं आसात. लायटीचो रस्तो आसा, केळींची लायट आसा, हे सगळे आमकां पूर्ण करपाच्या दृश्टीकोनांतल्यान पावल मारचें पडटलें आनी त्या खातीर आमकां सगळ्यांचो तुमचो आदार जाय पडटलो. इतलें सांगून ह्या वेळाचेर म्हाका उलोवंक दिलें म्हणून आभार मानता आनी म्हाज्या भाशणाक विराम दिता. नमस्कार. आयज खूब वर्सांचें स्वप्न आमचें पुराय जाता. खूब बरें दिसता. आयज मास्तिमाव रस्त्याच्या फावंडेशन स्टोन उद्घाटनाक उपस्थित आमचे मदीं आसा माननीय डॉक्टर रमेश तवडकर सर, गोंय राज्याचे मंत्री, तशेंच माजी सरपंच आतांचे प्रेसिडेंट पंच आनंद भाऊ, म्हणजे सगळे पंच वांगडी कृष्णा भाऊ आसा, वृंदा आसा, पूनम गांवकर आसा, तशेंच आमचे मदीं आसा आदले मंडळ अध्यक्ष विशाल भाई आसा, आमकां ह्या रस्त्याक खूब मदत करपी सिद्धार्थ भाई आसा, डिपार्टमेंटाचे पदाधिकारी एई सर आसा, जेई सर आसा, वेदांत सर आसा, तशेंच आमकां डिपार्टमेंटांतल्यान उमेश साहेबान बी तितलीच मदत केल्या ह्या रस्त्या खातीर. आनी ह्या रस्त्या खातीरच न्हू, पुराय डेव्हलपमेंटाच्या कामा खातीर बी तांच्यांनी खूब भरपूर मदत केल्ली आसा. तशेंच हांगासर सगळे जमिल्ले गांवचे ग्रामस्थ आनी ह्या रस्त्याक ज्या ज्या लोकांनी आमकां NOC प्रोवायड केली तांकांय त्या खरेंच मनांतल्यान धन्यवाद म्हणटा. कारण आमी सगळे एक आसले जाल्यार खंयचेंच काम केन्नाच अशक्य अशें ना, तें आमी पुराय करून घेवपाक शकता. आमी सगळ्यांनी एकवट रावन एकठीन रावन सराच्या बरोबर 2027 तांकां पाठिंबो दिवचो ह्या हांव सगळ्यां कडेन मागणी करता. तशेंच आमकां मदत केल्ली ती पायक बाब आसा. पायक बाबान आमकां NOC रेडी करपाक भरपूर मदत केली. कारण ह्या रस्त्याक जे आसा कमी चडांत कितलेशे लोक आसा जे जमीन लागता, जी तेंच्यांनी आमकां NOC दिवपाक मदत केली. जवळ जवळ 25 ते 30 लोकांची NOC घेवपाक पायक बाबान मदत केली. तशेंच सुधाकर भाऊ आसा, विशांत भाऊ आसा, तांच्यांनी म्हाका मार्गदर्शन केलें की काम कशें मुखार व्हरपाचें. त्याच बरोबर सरान म्हाका एकूच उतर दिल्लें की तूं फक्त आपल्याक NOC हाडून दी, फुडलें आसा तें आपूण पळयता. आयज तो दीस खरें प्रत्यक्षाक आयज आमकां पळोवपाक मेळ्ळो आनी खरेंच सराक हांव मनांतल्यान धन्यवाद म्हणटा की खरेंच तांच्यांनी टॉप प्रायोरिटीचेर घेवन हें काम मुखार व्हेलें. आनी अशें म्हणटा की बरें ह्या कामाक जरी वेळ जालो जाल्यार कोणी निराश जावचें न्ही, कारण खंयचेंय बरें काम जावपाचें आसल्यार वेळ सदांच लागता. इतलें सांगून हांव म्हाजी 2 उतरां सोंपयतां. गांव पंचायतीच्या म्हणजे येडा ह्या गांवांत मास्तिमाळ जो वार्ड आसा त्या भागांक आमी कशी आसा आज आमी मास्तिमाळ वाड्यार जो रस्तो करपाचे फावंडेशन करून बसपाचे आमी सगळे जाण करचे आसा. स्थानीक सरपंच जयस्वाब, सरपंच सदस्य बंडो आसा, म्हणजे बाकी सगळे प्रमुख कार्यकर्ते मग दिसा खोतीगांवांत तो आमी शेवटचो रस्तो म्हणल्यार काय हरकत ना. जो तांकां डिमांड बाबा पयल्या म्हाका दिसा नजरचे कारणां आसता ताचे अडचणी जे आसली जमनीचे मालक जे आसा खूब आशिल्ले आनी दिल्ली अशा जमनी एक मालक आसले. त्यामुळे आता देशान हांव 25 जाणां एकठांय हाडप आनी NOC घेवप जे आसा आनी 25 जाणां एक मत तयार करप तर रस्तो जाय अशें म्हणून सांगप तें खूब कठीण काम आसलें. आनी तें कठीण काम जयेश बाबान तें त्या वेळाचेर 15 जातकीर तांणी केलें आनी त्यामुळेच हो रस्तो आमकां शक्य जालो की तुका NOC मेळटकर खंयचेच काम अडचणी विशय कांयच ना. आनी आज प्रत्यक्ष आमी ताजें फावंडेशन स्टोन बसोवपा खातीर आमी सगळे जाण जमले आसात. ह्या रस्त्याचे जवळ जवळ 63 लाख रुपया खर्च करता सरकार पक्षांनी. आनी तो बड्डेकार आसतले, येडकार आसतले, बाकी सगळ्या जे लोकांक जो आसा न्ही ताजी गरज आसा. आनी आज रस्ते हे सगळ्यांक जाय. पावसांत हांगा भुरग्यांक आसतलें किंवा जाणट्यांक आसतलें सगळ्यांक खूब हालाकेची परिस्थिती हांवूय जाणा, खबर आसा. त्यामुळे आमी लक्ष घालून हो रस्तो आमी पूर्ण करता. आनी त्यामुळे जी स्थानिकांची अपेक्षा आसली ती आमी पुराय करप शक्य आसा. म्हाका दिसता खोतीगांव वतीन विचार केलो जाल्यार आमी खंयच बारीकसाण करूंक ना. आतां सकाळी दत्ता येयलो आमगे दोंगरार रस्ते व्हर म्हणपाक हांव तांणी NOC घेवन येयलो. हांव तुवें प्रोसेस कंप्लीट केली जाल्यार जायत न्ही. फुडले सादारणचे आमगे
की साधारणशे म्हाका दिसता सप्टेंबर ऑक्टोबरांसून आमी बाकी प्रोसेस करून आमी काम सुरू दवरतले. व्हडली कठीण काय ना, तंद्र आसतलें. कालच पयर म्हाका गांवडोंगरी जे आसा न्ही ते श्याम्यार पर्यंत तांचे बुपर जो आसा न्ही तो म्हणजे जर 4-4.5 किलोमिटर रस्तो आसा तो ट्राय करपाचो मजेंद्र हांव वचून आयलो. ताणें लगेच म्हाका दिसता म्हणजे लोकांक लक्षांत आयला म्हणजे लोक तशे पयलीं एक सूर नासतालो म्हणजे हो युनिवर्सिटीला तो दिना तो दिना हो दिना आसलो. पूण आज लोक दिवपाक लागले आसा ती युनिवर्सिटी आनी जवळ 4.5 कोटी रुपयाचो एस्टिमेट रेडी आसा बरोबर बुपरचो. म्हणजे तोय आमी साधारणशे सप्टेंबर आपल्यान सुरवात काम करूंक शकता. आतां हो हांगासर जो हांवें पासून तो कुसकें मंदीर रस्तो आसा ऑर्किड्स आसा न्ही एडमिनिस्ट्रेटिव्ह अप्रुवल आमी फुडल्या दिसांक घेतले. पूण म्हाका पावस पयलीं म्हाका तो डांबरीकरण जातलो अशें हांव अपेक्षा धरची न्ही. कारण बेगीन पावस पडले जायत न्ही. प्रोसेस आमी कंप्लीट करतले साधारणच्या फुडल्या 15 दीस आमी टेंडर करूंक शकता. टेंडर करूंक शकता. पण बिफोर इलेक्शन फुडली डिसेंबरा पयलीं आसा न्ही 100% तुमकां ऑर्किड करता विशय नाका. म्हणजे हो एक रस्तो दवरला जायत न्ही. काणकोण मतदारसंघात एक सुद्दां सिंगल रस्तो आमी दवरूंक ना. मागीर सुद्दां तो ह्या संघांतल्यान स्टार्ट करता. हय म्हणजे म्हणटकीर तुमी खोतिगांवकारांनी अजून बारीकसाण करपाची गरज ना. कोणेच रडपाची गरज ना. आज म्हाजे कडेन जे आसा ट्रायबल वेलफेअराचें किंवा म्हगे ट्रायबल सप्लायन आसा न्ही परत 100-150 कोटीचें बजेट जे आसा न्ही परत हांव वापरूंक शकता. म्हाका डिसेंबर अप्रुवल आसा. त्यामुळे केन्ना केन्ना हांव सहज हांव कोणा कडेन उलयन पळय आसा न्ही ताजो मागीर गैरसारके कोण घेता. हांव कितें करपाची इच्छा आसा हांव तुका ताका बरें माटोवन सांगना अशें तशें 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 हांव केन्ना सांगना. म्हणजे ताका दिसता कशें हांव माटोवन सांगना म्हणटकीर जें आसा तें जावचेंच ना. तसलो हिशोब न्ही तो. करपाचें आमकां प्रचंड ताका पयशे आमचे आसा ते PWDन दिल्ला WRDन दिल्ला आनी कोणी दिल्ला म्हणून रावपाची गरज ना. खुद्द हांव म्हणजे आपले आदिवासी विकास योजना किंवा बाकीचो पयशे आसा तो खंयच्याय वापरूंक शकता. त्यामुळे कोणी अशें धरची न्ही. आनी खोतिगांव जर हांवें कांयच कमी करूं ना. आज हांव परत एकदां सांगता हांगा बड्डेगाड आसा ही जी हो जो भाग आसा हो भाग हेडकारा न्ही. म्हाका जर तुमी एकठांय बसलो आसले जायत हांव असो एक प्लॅन दिता. हांगा जो कश्ट करपी मनीस आसा न्ही प्रत्येक मनीस आसा न्ही म्हयन्याक 1 लाख रुपया कमयतो हें दिता. तुमी सगळें एकठांय करचें पडटलें. ह्या भागाक म्हणजे हें शेत आसा न्ही ह्या शेतकार जो आसा न्ही प्रत्येक मनीस म्हयन्याक किमान 1 लाख रुपया कमोवंक शकतो. मागीर तो 1 लाख कमयतो मनीस आसा म्हणल्यार तो सरकारी नोकरीक तांक म्हणटलो. ही आयडी दिता. जर तुमी जर खोतिगांवकार जर एक मताचे आसत जाल्यार म्हाका सांगात न्ही जाय काय नाका. हां म्हणजे त्या खातीर गरज पडत जायत न्ही एक 50 कोटी सुद्दां कम्युनिटी फार्मिंगा खातीर म्हणजे डेरी फार्मिंग आसतलो बाकी सगळें आसतलें ताका इन्वेस्ट करपाक व्हडली कठीण काय नाका. कळ्ळें तुका. म्हणजे हांव तरी उतर दिता तुमकां फुडल्या 5 वर्सांक जे आसा न्ही आमी फक्त आनी फक्त कम्युनिटी फार्मिंग डेरी फार्मिंगाची हें दिवया स्ट्रेस करया. आनी ताका लागणारी इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा न्ही 2 भाव 4 भाव 5 भाव अशें एकठांय आयले जायत न्ही. एकाच गोठ्यान जर आमी जर इन्फ्रास्ट्रक्चर तयार करपाक शकले आनी टॅक्निकल फोर्स म्हणजे जर गरज आसता ती हॉस्पिटल जर हांगा हाडपाचें जे वेटनरी सर्वीस आसा न्ही ताजें हॉस्पिटल जर आमी हांगा हाडलें मागीर केन्ना केन्ना अडचणी जी जाता दूद तयार करपाची तयारी आसता काम करपाची तयारी आसता. हो दोतोर मेळना तो मेळना हो मेळना तो मेळना जावन ते हें जाता. जर तुमी जर शांतपणे जर कोणी जर एक 8-10 जाण लीड घेता खोतिगांवकारांतले सरपंच केन्ना मरे जाल्यार म्हाका सगळ्यांक बसय आनी फुडल्या काळांत जे आसा न्ही आमकां जर 1 लाख जर ही सुरवात सांगता आनी तेज्या पेक्षा जर चड फुडें जर आमकां कमपाची तयारी आसत जायत न्ही जाल्यार आमचे खोतिगांवचे लोक आसा न्ही आमकां सरकारी नोकरीच नाका म्हणटात. सरकारी नोकरी मेळून कितली मेळटली तुका 50,000 मेळटले तेजे डबल मेळटले. ताजे पेक्षा चड कश्ट करून आनी तुगे तूं ओन पात्रांव जाता सुद्दां जायत न्ही जाल्यार तूं कित्याक आयडी म्हणजे तकलेन खूब कन्सेप्ट आसा. त्यामुळे लोकांची साथ जाय. लोकांक साथ जाल्यार लोकांचो आदार दिलो जर जायत न्ही जाल्यार तें जावंक शकता. पळय हांगा जमीन तुमचे कडेन आसा म्हजे कडेन जमीन ना बरोबर न्ही. हांव पयशे खंय घालतलो. समजा सरकाराचे पयशे जर खंय इन्वेस्ट करपाक आसत जायत न्ही जाल्यार खंय घालतलो. जाल्यार तुमी जमीन दिली आसत जायत न्ही जाल्यार तुमी म्हणजे आज उदकाची वेवस्था आमी करता. आमी परत आनी एक टेंडर जे आसा न्ही आमी गावण्या डेमाचें उदक आमकां बरें हाडटा. त्यामुळे उदक हो अडचण आमकां घेवचीच ना फुडें. लक्षांत घाल. फुडली साधारणशे आमी जून जुलय पर्यंत आसा टेंडर करून वचून सप्टेंबरांतल्यान काम हे सुरवात करता. म्हणजे आज साकून जर तयारी आमी करपाक जाय न्ही रॉ उदक आनी पिवपाचें उदक हे दोनूय वेवस्था जाले आसत जायत न्ही जाल्यार खोतिगांव समृद्ध जावपाक व्हडलें कठीण काय ना. फक्त लोकांची हातपांय कश्ट करपाक तयार जाय. तुमी म्हाका एकच म्हणजे हांव जें सांगता सत्यान हाडपाक एक पायलट प्रोजेक्ट करुया आमी. कोण समज तर तुमी आमी एकठांय घेवन जर आमी हो पायलट प्रोजेक्ट सक्सेस करुया
मागीर तुमीच सांगतलो म्हाका सर हांगा या थिंकर या थिंकर या थिंकर या सांगतले बरोबर न्ही म्हणजे म्हाजी तयारी आसा त्यामुळे म्हणजे हांगा जर असं जर तें होमस्टे सुद्दां जे आमी घालपाक येता म्हणजे बरी सगळ्यांचे बरे रूम जर हांगा घालून जर ट्युरिस्ट हांगा घालपाक येता जेवणां चलोवपाचें बाकीचें कितें करपाक येता तेच करपाक येता तेच प्रमाणे डिपार्टमेंट तयार आसा बरोबर एकान जागो दिले आसता एक जाग्यार दिले आसता जाय ती म्हणजे सगळ्यांचे 50-100 लोकांक रावपाची वेवस्थाय आमच्यानी हे करपाक येता म्हणजे एक बारीक हॉटेल कशें आमचें करपाक येता आनी तें कोणें चलोवपाचें तें चलोवपाचें तुमी गांवच्याच लोकांक चलोवपाचें बांदून आमी बारी वेवस्था करता कळ्ळें म्हणजे अनेक गजाली आसा त्या गजाली संदर्भांतले तुमी तयार रावात नाल्यार पयस रावलें जाल्यार कांय जावचें ना पयस रावून कांय ना लक्षांत घालता लागीं रावत समजून घेयात सरकाराचें सगळें गजाल करून दिवयात आजच्या दिसान भितर सगळ्यांक परत एकदां आभार आमी सगळे एक रावले जाल्यार सगळीं स्वप्नां आमची पुराय जातली हें आतां सरान सांगलें आसा आमचे मदीं वेळांत वेळ काडून गांधी डॉक्टर सर हांगासर इनॉग्रेशनाक फावंडेशन स्टोन आयले तांकां मनाक आसा तें बरें करून म्हणटा तशेंच डिपार्टमेंटाचे पदाधिकारी सिद्धार्थ भाई आसा विशाल भाई आसा तांकांय देव बरें करून म्हणटा विनय भाईचें नांव घेवपाक विसरलो ते विनय भाई खरेंच वेळांत वेळ काडून हांगासर उपस्थित रावले तांकांय बी मेंबर हांगासर सगळे जमिल्ले सगळ्या लोकांचे हांव धन्यवाद म्हणटा आनी देव बरें करूं